Praise the Lord. Hallelujah. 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 इपड कोणाकडे जातीतल्या व्हडल्यान हालेलुया म्हणया. हालेलुया. थोडे पहिले मला काबार गेला असेल. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हणून आम्ही बगोर बगोर हालेलुया म्हणटा तेन्ना हो जागो उदीक पवित्र आत्म्यान आनी सर्ग जाता. कितें जाता? सर्ग जाता. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हाका सांग कितले जाणांक खुशाल जावंक जाय? कितले जाणांक खुशाल जावंक जाय? ओके. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. एकामेकाक मातशें पयात, एकामेकाक पयात. खुशाल आसा जाल्यार पयात ती. खुशाल आसा जाल्यार पयात. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पण बाबा आयचो आमचो विशय तो म्हळ्यार जॉय. जॉय. जॉय, पीस अँड रायटसनेस. ह्या तीन विशयांचेर आमी नियाळ कोत्ता. आयज पयलीं आमी सुरू करुया तो म्हणल्यार जॉय. कितें म्हणलां? जॉय. जाय जाणां फ्रेंड आहात म्हजे. कितें म्हणून तुमगे कोण आहात? कोण आहात तुमचे फ्रेंड? कितें म्हणू? कोणा वळखता तुमी? जॉय. हय, व्हेरी गूड. बाबा आमी सगळ्यांनी जॉय जावपाची गरज आहा. आयज ही रात पळय आसा ती आमकां जॉय करूंक जाय. कितें करूंक जाय? जॉय. म्हणजे बरया तुमच्या बुकाचेर आय एम जॉय. आय एम जॉय. आय एम जॉय. आतां आय एम जॉय म्हणटा आसतना जॉय हें उतर कोंकणी भाशेन खुशालपण. कितें? बायलांनी नांव घालूं येता. म्हजें नांव खुशालपण. हांव खुशाल. ओके. थोडीं नांव आसता खुशाली. बरी नांव ती. आय लायक दॅट इंडियन नेम खुशाली. आमचे केपें एक न्हंय आहा कुशावती. कुशावती. आय लायक दॅट रिवर कुशावती. खुशाल आसली ती बाबडी. आनी आमी खुशाल जावंक फावो. सगळीं खुशाल जावंक फावो. म्हणटरी आयज जॉय, खुशालपण हें उतरां ग्रीक भाशेन उतर तें. ग्रीक भाशेन उतर आयलें क्यारा. क्यारा आसतलें हिंगा. ग्रीक भाशेन उतर कितें? क्यारा. CHARA. क्यारा. आनी क्यारा मिन्स जॉय. तुमगे कोण भुरगीं बी जाल्ला तेका नांव घाले क्यारा. CHARA. क्यारा. क्यारा म्हणल्यार ग्रीक भाशेन कितें? इंग्लीश भाशेन जॉय म्हणलां. क्यारा मिन्स बेश्टें उतर न्हय तें. क्यारा मिन्स द इनर ग्लॅडनेस. ही खुशालकाय बेश्टी न्हू, अशी भितर सारकी. ती खुशालकाय कोणाच्यान काडपाक? कोणाचें काडपाक? तूं कितलो होण आनीक होण आनीक होण. ती खुशालकाय कोणाच्यान काडपाक जायना. क्यारा. इट्स अ डीप सिटेड प्लेजर. इतलो आनंद तो कोण व्हरपाक शकना. क्यारा मिन्स हो आनंद. हो क्यारा तर तुमकां मेळ्ळो, जॉय तर तुमकां मेळ्ळें, खुशालपण तर आमकां मेळ्ळें. त्या कोणाच्यान व्हरपाक जायना. आनी जाकाय क्यारा म्हणटा मेळटा जे काळीज खूंय जॉयफूल. कसलें? कसलें? जॉयफूल. क्यारा हार्ट. क्यारा हार्ट. खुशाल काळीज. आनी तांतल्यान रगत आनी कितें सगळें खूंय घसघशीत सारकें व्हांवता. नाजाल्यार तें रगत थंय भिता खंय कितें जावपाक? वचपाक. म्हणून जॉयफूल हार्ट दॅट लिड्स अ जॉयफूल बिहेवियर. आनीक ह्या मनशाक हो क्यारा म्हणटा तो मनशाक जर हो क्यारा मेळ्ळो जाल्यार ताचें खंय जिवीत खुशाल वता. कोण मेळ्ळो जाल्यार? क्यारा.
इंग्लीश भाशेन ताका जॉय म्हणलां, ग्रीक भाशेन कितें म्हणलां कॅरा, आनी कोंकणी भाशेन कुशालपण. कुशालपण म्हणटरी बाबडनो, what is different between joy and happiness? Anybody can say what is different between joy and happiness? कोण सांगता? आमी तेका हॅपीनेस एका बी आमी जॉय एका कुशालपण म्हणटली. What's the difference between joy and happiness? व्हडलें एक ताळेची भेट आमी सिस्टरीक देवाक भेटोवया. Happiness momentary, temporary. Happiness depend upon happening. Happiness म्हणल्यार हॅपीनेस पळय म्हणटा तें कितें तरी घडटा आनी ताचेर तें दवरलेलें आसता. डिपेंड ऑन अपॉन हॅपनिंग. हांव पास जालो देखून हांव कितें जालो कुशाल जालो. आय एम पास, therefore I am happy. But joy is not depend on something happening, but joy is a gift of God. हे कुशालपण क्यारा, हे कुशालपण म्हणल्यार देवाची देणे. कोणाची देणे? कोणाची देणे? आनी ते देवा बगर कोणाच्यानय दिवंक जायना. आनी देवान दिलें जाल्यार कोणाच्यान? कोणाच्यान? प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कुशालपण क्यारा, जॉय इज अ डिवायन गिफ्ट. कोणाची देणे? देवाची देणे, फुकट देणे. सांगात एकामेकाक सांगात, कुशालपण देवाचे फुकट देणे. पयशे पडनात. सगळे उरलेले पयशे पडटले. उदकाची बॉटल घेतले कितें करपा जाय? पयशे दिवपा जाय. बसीन वयतलो जाल्यार कितें दिवपा जाय? आनी एक जॉब मेळटा जाल्यार बी कितें करूंक जाय खंय? शिकोन फायदो ना म्हणटा आतां. पूण सगळ्याक पयशे. जॉय इज अ डिवायन गिफ्ट. कुशालपण हें देवाचें देणें. आनीक हें कुशालपण फक्त देवाचेर थारलोलें आसा. तें संवसाराच्या वस्तूंचेर, संवसाराच्या खंयच्या वस्तूंचेर दवरलेलें ना. इज नॉट डिपेंड ऑन अर्थली ऑर मटेरियल थिंग ऑर चीप विक्ट्री. जायत पाटी आमकां दिसता न्हू, आवय लॉटरी लागली, लॉटरी लागली, आनी मागीर कितें जालें? काबार जालें. कोणें कितें घडनासलें घडलें, कुशाल जालो आनी मागीर कितें जालें? सगळीं भावोन गेलीं. पूण पयली वस्त आमी आयज शिकता ती म्हणल्यार कुशालपण. जॉय इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड. लेट अस सी इन द बायबल. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11. जुवान शिश्य वर्तमान मातशें बायबल उक्ती करात आनी भुरग्यांनी मातशें उपकार करून तुमचे बूक हाडल्यार तेचे बरयात. John chapter 15 verse 11. म्हजी खुशालकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. ही कुशालकाय देवाची, देवाची देणे. घरान कितेंय घडो, जिवितान कितेंय येवं, हे देणे देवाची, आमची सगळ्यांची ही देवाची खुशी. Acts of Apostles chapter 13 verse 52. 13:52. दुर्मताचो इतिहास उक्ती करात. Come on, hurry up. पूण शीस खुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान भरले. पूण शीस कुशालकायेन आनी पवित्र पोतून हें देणें तांकां मेळ्ळें. हें देणें तांकां मेळ्ळें. रोमन चॅप्टर 14 वर्स 17 आयचो थीम. रोमन चॅप्टर 14 वर्स 17 आयचो विशय. 14:17. कित्याक देवाचें राज आमच्या जिवितांत
खाणा पिण्याचे दल्लोले देवाचें रातचें जेवण आसूं खाण आसूं कितें आसूं दुयेंस आसूं पिडा आसूं हाचेर आमचें खुशालपण दल्लोलें ना. कंटिन्यू. पवित्र आत्म्याच्या देण्यान देवाक मानता ते करून आनी सगळ्या मध्ये शांती सांबाळून आनी खुशालकाय शिपडावन की देवाचे राज आमच्या जिवितांत चडटा वाडटा. Galatians chapter 5 verse 22. 5 verse 22. Galatians chapter 5 verse 22. ही सगळी देणी आमी मागूंक जाय देवा कडेन. आयज कितें भाशेन भक्तीन वांटो घेयात आनी मागात देवा उतर आयकत आसतना तो देव आमकां दिवं. Galatians chapter 5 verse 22. पवित्र आत्मा दुसरे वाटेन असली फळां उत्पन्न करता. पवित्र आत्मा कसली कसली फळां उत्पन्न करता पळयात. मनशा मध्ये प्रिती मोग वाडयता. प्रिती मोग वाडयता. काळजांनी खोल खुशालकाय उजळटा. काळजांनी खोल खुशालकाय. कोणाच्यान व्हरोंक जायना तसली खुशालकाय. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. First Thessalonians chapter 1 verse 6. First Thessalonians chapter 1 verse 6. तुमची पाळीन. तुमचे पाळेन तुम्ही आमचे आनी सुम्याची देख घेतली आनी देवाची उतर साबार कोश्टां दोगां मदें पवित्र आत्म्याचे कुशालकायेन तुमी अशें मानून घेतलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हें देवाचें देणें. पवित्र पुस्तकांत जायते मनीस मेळटात. जायते. तांकां कितें मेळ्ळें? हें देणें मेळ्ळें. तातूंत एक जोब हो खुशाल मनीस आसतनाय बी आनीक नासतनाय बी. ताचे लागीं इतली गिरेस्तकाय आसली. एक वेळ असो आयलो सगळी गिरेस्तकाय काबार जाली. सगळी गिरेस्तकाय काबार जाली. आनी तरी आसतना तो कितें दुखेज चितेज मोर हांव अशें म्हणटा ना. उक्ती करात. फर्स्ट जोब चॅप्टर 1 वर्स 21. जोबाचें पुस्तक जोब चॅप्टर 1 वर्स 21. कुशालकायेन जोब कितें म्हणटा तें सगळें गेलें ताची आनी जोब कुशालकायेन कितें म्हणटा तें पळयात. ताणें म्हणलें सगळीं बरोबर. ताणें म्हणलें म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतलो हांव विंगलो व्हडल्यान भायर सरला. विंगलो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें. सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव व्हड जावं. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 जोबाचे सगळें गेलें. भुरगीं धान दोल बायल लेकून म्हणटा. कितें म्हणटा ताची बायल? बरी बायल. जोबाची बायल बरी ना. कित्याक बरी न्हू? तूं मागीर बायल बरी न्हू म्हणशात. हा कितें? आनी कितें कर? देवा शिराप घाल आनी तुवें बी मर. कित्याक तुवें देवान सगळें व्हेलें. आनी जोब ते बायलेक सांगता कितें तूं गिन्यान नासल्या भाशेन उलयताय. पळय थिंगा चॅप्टर 2 वर्स 9. ताचे बायलेन ताका म्हणलें. कितें म्हणलें? बरें को आयकात. बायलेन म्हणा आयकात. तुजे प्रामाणीकपण अजुनूय कित्याक घेवन बसलाय? देवाक शिराप घाल आनी मर. कितें प्रमाणीकपण घेवन बसलाय? खुशाल जावपा सारकें तुजे लागीं आनी कितें हा? कितें करी?
देवाक श्राप घाल आनी त्या देवा बरोबर तूं मर. हांव गेली मुगे कोण नादरू पिद्रू 1000 चुपाक म्हाका पडलो ना तुजे. आनी तो जोब जाका क्यारा मेळ्ळो, कुशालकाय मेळ्ळी, देव मेळ्ळो, ताची कुशालकाय भांगराची दवरलेली नासली, ताची कुशालकाय भुरग्यांचेर दवरलेली नासली, ताची कुशालकाय जेवणा खाणाचेर दवरलेली नासली. काय ना बाबड्याक, ताची कुशालकाय आपले भलायकीचेर दवरलेली. आपणे कितें घातलां राजा भाशेन न्हेसला वो विंगडो आसा हाचेर ताची कुशालकाय दवरलेली नासी. ताची कुशालकाय दवरलेली आसली कोणाचेर? कोणाचेर? प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तूं पास जालो, फेल जालो, हाचेर आमची कुशालकाय दवरलेली ना. आनी जोब आपले बायले कितें सांगता? बायल सांगता आजून कित्याक हे प्रमाणीकपण घेवन बसलाय तूं? देवाक श्राप घाल आनी मर तुज्या देवा बरोबर, मर. बायलेचीं उतरां काळजाक लागली नासतली, लागोंक ना. भुरगीं मेली, गिरेस्तकाय गेली, कूड सगळी दुयेंसान पडलेली आसा, गोबराची बसला, बरें बरें जेवपी खावपी, आनी ह्यात बायल लेगून आसली एक कितें बरें उतर दिवचें बोल्लें. कितें म्हणलां? कोणा श्राप घाल? देवाक श्राप घाल. आनी मागीर तूं देवा बरोबर कितें करी? मोर. आयकूंक बरें दिसलें? बरें दिसता? दिसोंक ना. पूण जोब बरें दिसोंक ना आमकां. पूण जोब कितें म्हणटा पळयात. तूं गिन्यान नासलेले तूं गिन्यान नासलेल्या भाशेन कितें कोत्ता? उलयता. तूं गिन्यान नासल्या भाशेन उलयता. डोंट स्पीक लायक अ फुलीश वुमन. एक पिसाट ओसरी सारकी तूं उलयनाका. मागीर जोबान जबाब दिलो, जोर आमी बरे देवाच्या हातांतले घेता तर वायटूय आमी मानून घेवंक नाका. ह्या सगळ्या अदृश्टान जोब एक लेगीत उतर वायट उलोवंक ना. बायलेन लेगून कितें सांगलें? कितें गो देवाक? पूण जोब देवाक श्राप कितें येवं जिवितान. कित्याक ताचे लागीं ही कुशालकाय आसली ती बायलेच्यान लेगून व्हरोंक जाली ना. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ही कुशालकाय आमकां मेळप, ही कुशालकाय आमकां मेळप म्हणल्यार आमी सगळ्याची जुयत व्हरूंक शकता, सगळ्याची जुयत व्हरूंक शकता. इवन दुयेंस पिडा कितें येता ती सगळ्याची जुयत व्हरूंक शकता. कोणाच्यान आमकां हारोंक, कोणाच्यान आमकां दुखी करपाक, कोणाच्यान आमकां देवा सल्ली पयल्यान व्हरपाक, दुयेंस पिडा वयरची लेगून आमी जुयत व्हरूंक पावतले. हांव दुसरी वोस ही कुशालकाय पळ मोठी कुशालकाय ही कुशालकाय सगळ्याची जुयत व्हरूंक शकता खंयचे परिस्थितीन. पळयात Psalm 51 verse Psalm 5 verse 11. स्तोत्रांची पुस्तक 5वें स्तोत्र ओडी 11. पूण जांकां तुज्या गोपांत शरणां घेताय तांकां सगल्यांक संतोसाचे उल्हास सदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भक्त तुजे सवे संतोसान मुरगडटात. सगळ्यांनी पळटाचे फाटले म्हणया. पूण जांकां तुज्या गोपान शरणां घेताय तांकां सगल्यांक संतोसाचे उल्हास सदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भक्त तुजे सवे संतोसान मुरगडटात. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आमी देवाचे भक्त, देवा सवे आमी जियेता. देव आमची सवे आसा देखून आमी सगळ्यांची कितें व्हरूंक शकले? हांव जुयत व्हरूंक शकले. हांव ही क्यारा कुशालपण देवाची देणे आमची सवे आसूंक जाय.
2 Corinthians chapter 6 verse 10. 2 Corinthians chapter 6 verse 10. बघीन पावलू कोरिंथीकांक बरयल्ली दुसरी चिटीन बरोवन सांगता. 2 Corinthians chapter 6 verse 10. कोणती दुखींत बुडलेले आसता आनी आमी सदांच संतोशी. कोतींनी दुखांनी कोश्टांनी आमी रडत आसता. अशें म्हणटा तो, अशें म्हणटा, अशें म्हणटा. डेनियल कितें म्हणला, कितें म्हणला सायमन. आनी पड आयकात. लिसन लिसन लिसन. कोणती दुखींत बुडलेले आसता आमी सदांच संतोशी. कोतींनी आसाव, दुखान आसाव, पिडेन आसाव, भारान आसाव, पण आमी कितें खुशाल. दुखान आसाव, पिडेन आसाव, आमी खुशाल. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. 7:4 7:4 तुमचे लागीं तुमचे लागीं उक्तेपणी म्हज्यान उलोवंक जाता आनी तुमचे विशीं म्हाका व्हड अभिमान भोगता. अशें सगळ्या आमच्या कोश्टा दोगदांनी म्हाका भरपूर घोटाय आसता आनी म्हजें काळीज संतोशान बरोवन वता. इतले आसूनय ताचे काळीज कित्यान बोल्ला, कित्यान बोल्ला, संतोशान बोल्ला. बाबणो ह्या वेळार म्हाका उडगास येता एका चेडवाचो. बरें को आयकात. ते चेडवाचें नांव, बरें नांव हे चेडवाचें. हें चेडूं जल्मलें 25th December 1939 वर्साक. 1939 वर्साक. आनी चेडवाचें नांव जेमादे गिरगोरी. जेमादे गिरगोरी. केन्ना जल्मलें म्हणला 1939 वर्साक. खंयच्या दिसाक 25th December. पूण आवय बापायन ताका कशें घेतलें आसतलें. खुशाल जावं येता. सदां आवय बापाय खुशाल भुरग्याक घेतात. कितें म्हणटात एंथनी, सगळे आपल्या आवय भुरग्याक खुशालकायेन घेतात, घेवंक जाय. पूण ह्या भुरग्याक स्पेशल आवय बापायन घेतलें कितें म्हूण क्रिसमस गिफ्ट. 25th December 1939 वर्सा जेमादे गिरगोरी हें चेडूं जल्मलें. सगळीं खुशाल. आनी ताणें सगळ्यांनी ह्या भुरग्याक इतले खुशालकायेन घेतलें की देवान आमकां क्रिसमस गिफ्ट धाडला. कसलो गिफ्ट अजेला, कसलो गिफ्ट क्रिसमस गिफ्ट. आनी घर संतोशान भरलें. काय 3 म्हयन्यांनी घरान सगळो संतोश जालो, ते सगळें दुखूच जालें. 3 म्हयन्यांनी. पयलें 3 म्हयन्यांनी कितें घडलें घरान तें अशें घडलें. जेमादे गिरगोरी हें भुरगें सांगलें, दोतोरान सांगलें हें भुरगें कुड्डें. हें भुरगें कितें कुड्डें. हें भुरगें केन्ना जिवितान आपल्या आवय बापायक आनी संवसाराक केन्नाच पळोवंक जावचें ना. आनी ताणें जायतें ताका विचारलें, दोतोरांक जायतें विचारलें कितें करूं येता. आनी दोतोरान सांगलें हे भुरग्याक कांयच करूंक जायना. आनी कित्याक कांयच करूंक जायना, कित्याक ह्या भुरग्याक कितेंच कांय करूंक जायना. मेलक्योर कित्याक करूंक जायना आसता. कुड्डें जालें रे, दोळे आहात ताका. पूण दोळ्यांनी पळयतो जाल्यार दोळ्यांतलो एक वेरी इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ द आय इज इम्पॉर्टंट. वीच वन वॉल्टर, लेन्स आनी रेटिना. प्युबल. वेरी गूड जुबेल. प्युबल. ताका हे प्युबल नासले भुरगे. तें
केन्ना जिवितान कोणाक पळोवंक पावचें ना. आनी ह्या उतरांनी तांच्या घरान सगळें दुखूच आयलें आनी तांकां कांयच बाबात तांकां कांयच बरवसो नासलो. हे वर्साचो विशय कितें डेनियल थिंग आमचो भायर घातलेलो आयज चेंज केला आमी. वॉट इज द थीम ऑफ दीस जुबली इयर? पिलग्रिम्स ऑफ होप. बट जेमा दे गिरगोरी नो होप. बरवसो ना. हे वर्स पाप साहेबान जुबली इयर 2024 वर्स हे वर्स भिटयला बरवशाची यात्रेकारां. कसली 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 यात्रेकारां. आमी सगळीं यात्रेकारां. आनी हो बरवसो आमकां फटयना. रोमन चॅप्टर 5 वर्स 5 सांगता हो बरवसो आमकां फटयना. पूण जेमा दे गिरगोरी बरवसो ना. बरवसो ना. तांचे घरान केन्ना घरान माद्री बी आसप बरें. घरान एक पाद्री आसप बरें. तुमचे घरान ना जाल्यार कोण एक बागेन पाद्रीचे कोण एक मागेन माद्रीचो एक कोण बरो मागणें कोत्ता ताचो फ्रेंडशीप करात. तुमचे जिवितान तुमचे घरान पाद्री माद्री आसप म्हणल्यार म्हजे मना प्रमाणे बरवसा आसप. तुमच्या जिवितान कोण एक बरो पाद्री माद्री एक कोण बरो मागणें करपी मनीस आसप म्हणल्यार कितें करप कितें आसप बरवसो आसप. म्हणटरी जेमा दे गिरगोरी हाका बरवसो नासलो. कितें भुरगें केन्नाच ताका प्युपल नासले देखून हें भुरगें केन्नाच पळोवंक पावचें ना. पूण एक माद्र आसली तांच्या ती माद्री तांच्या घराक केन्ना केन्ना विजीट करताली. आनी माद्री एक साक काडली आनी त्या काळार पाद पिवो आसलो. पाद पिवो हो पाद्री हो सांज जोदी तोरांदो हांगासर रावतालो. आनी तांकां एक आस आसली ह्या पाद्रीशी वचपाक. आनी जेमा दे गिरगोरी हाका मागणें करपाक पूण तांकां ही संदी मेळ्ळी ना. कशी तरी ताका लेटर बरयलें आनी कितें केलें लास्टाक पाद्र पिवन ह्या भुरग्याची मागणें केलें आनी एक विजमीत हाडलें. हे भुरग्याक 7 वर्सांची पिरायेर एक विजमीत त्या भुरग्याच्या जिवितान घडलें. तें म्हणल्यार त्या भुरग्याक प्युपल ना पूण ताका आख्खो संवसार. व्हडलें एक ताळेंची भेट आमी देवाक भेटुया. जाय त्या दोतोरांक आनी सायंटिस्टांक हे मिलाग्री कितें केलें जाणा पिशे करून उडयले. दोतोरांक सायंटिस्टांक आनी एथेइस्ट म्हणल्यार देव ना म्हणटा तांकां कोणें सोत माणूस जायना. आज त्या भुरग्याक प्युपल ना पूण ताका आख्खो संवसार दिसता. दिस अ पावर ऑफ गॉड. दिस अ पावर ऑफ गॉड. देवाची ही विस्मिता ही देवाची कुशालकाय ही देव तर मेळ्ळो ती कोणाच्यान व्हरूंक जायना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पूण तिसरी वस्त आमच्या जिवितान दॅट जॉय ब्रिंग्स फेथ. तूं ही कुशालकाय तुका मेळ्ळी जाल्यार तुका भावार्थाची वाट तुजी वाडत रावता. कसली भावार्थाची? फिलोमेन चॅप्टर 1 वर्स 25. फिलोमेन चॅप्टर 1 वर्स 25. बेगीन पावलो फिलोमेना बरयली चीट पयलो हावेसर वडी 25. सोम्या जेजू क्रिस्ताची दयाळाय तुम्हा समेस्ताक बगूंक मेळू. सोम्या जेजू क्रिस्ताची दयाळाय तुमकां सगळ्यांक बगूंक मेळूं.
देवाची कृपा आमकां मेळटा. 2 Timothy chapter 1 verse 5. 2 Timothy chapter 1 verse 4. 1 verse 4. तुवें म्हजो निरोप घेतलाय तेन्ना कसो तूं रडलाय हाचो म्हाका बरो उगडास आसा आनी तुका नव्यान पळयोवन दादोशी जावंक हांव आशेतां. मागीर दोंग नासलोलो तुजो भावार्थ म्हज्या मनांत आसा. तुज्या आदी लुईस तुजे आजेक आनी इनुयक तुजे आवयक आसलो तोच भावार्थ तुकाय आसा म्हूण म्हाका कसलोच दुबाव ना. हां, प्रभू ही खुशालकाय तुज्या घरान बाबात उत्पन्न करता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. चवथी वर्स खुशालकाय तुका देण्यांनी भरता, तुका फुडार आवडटा, तुजो बाबा तुका विस्वासी रावंक आपयता. Act of the Apostles chapter 20 verse 24. Act of the Apostles chapter 20 verse 24. मातशे बायबल उक्ती करात. 20 verse 24. पूण म्हज्या जिवाक कसलेंच मोल ना म्हूण हांव धरतां. देवाचे दयाळायेच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे मुन्यारपण सोम्या जेजू कडचे हांवें घेतला. ते शार्ती पावोवंक आनी अशें म्हजें जिवीत सोंपोवंक ही एकूच म्हजी आशा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा ही खुशालकाय कशी आपणावची. ही खुशालकाय ही जॉय कॅरा आमकां कशें मेळटलें. पयलें म्हणल्यार ही खुशालकाय मेळपाक कोणागे पसऱ्यार ना, पसऱ्यार ना. बरी न्हिसली म्हूण हें देणें मेळना, बरी जेवले म्हूण हें देणें मेळना. हें देणें मेळटा जाल्यार पयली वूस देवा बापाच्या, देवा पुताच्या, देवा पवित्र आत्म्याच्या एकवटांचे. कोणाच्या एकवटान? कोणाच्या एकवटान? देवा बापाच्या, देवा पुताच्या, देवा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जुवांची पयली चीट, पयलो आविसूर वोडी 3 ते 4 सगळी व्हडल्यान तेजे फाटल्यान म्हणत. जुवांची पयली चीट उक्ती करात. जुवांची पयली चीट म्हाका जाय तुमी बायबल मातशी उक्ती केल्ले आनी हे देवा उतर आयकत आसतना जाय ती कृपा आनी आशिर्वाद आमकां मेळटा. जुवांची पयली चीट chapter 1 verse 3 and 4. तुमी आमच्या एकसारांत आसचे खातीर जे आमी पळयला. आनी पावटी व्हडल्यान तुमी आमच्या एकसारांत एकचारान आसचे खातीर जे आमी पळयला आनी आयकला तेच आमी तुमकांय कळीत करता. आमचो एकचार म्हणल्यार बापा कडेन आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता कडेन. आमा समेस्तांचो संतोष पूर्ण जावचे खातीर हे आमी तुमकां बरयता. भावनो आमकां इतर खुशालकाय जाय जाल्यार आमी देवा बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेवपाक जाय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दुसरें ही खुशालकाय जाल्यार खुशालकाय आमकां जाय जाल्यार पातकां कितें म्हणूंक जाय? ना म्हणूंक जाय. जितले पावटी आमच्या जितान पातक येता तेन्ना पातकाक ना म्हणूंक जाय. एकामेकाक सांगात. जितले पावटी
एकामेकाक सांगात. जितले पावडी पातक आमच्या जिवितान येता तेन्ना पातकाक कितें म्हणूंक जाय? ना म्हणूंक जाय. आनी पातकाक ना म्हणलें कितें आयली? आनी पातकाक होय म्हणलें कोण येयलो? देंवचार. तिसरी वस्त बाबा न्हू, सदांच न्हू खुशालकाय येवंक जाय जाल्यार रिपेंटन्स. तुमकां जर दुसरी वस्तू न्हय जाय जाल्यार बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 61 वर्स 10, आयसाया 12:3 आनी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 28 हांगासर मेळटा. तिसरें, सदांच तर खुशालकाय येवंक जाय जाल्यार पातक केल्या उपरांत पातकाची कितें दवरूंक जाय? कितें दवरूंक जाय? दूख धरून बरें कुमसार करूंक जाय. पोत्तून कितें येता? खुशालकाय येता. म्हणटकीर लूक चॅप्टर 15 वर्स 7 and 10 पातकाची दूख दवरली. मातशें पळयात. लूक चॅप्टर 15 वर्स 7 and 10. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगता, एक पातकी मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार ताचे पासत सर्गार केदो व्हडलो संतोश जातलो. एका मनशान पातकी मनशान जिवीत बदललें जाल्यार सर्गार कितें जातलो? संतोश. तुवें जिवीत तर बदललें, पातकाची दूख धरली, परतून देवाशी आयलो, व्हडलो कितें? प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. चवथी वस्त तुज्या जिवितान हो बरवसो खुशालकाय हाडटा. बाबा न्हू, जायत पाट सांगले हांवें खबर. जेजूचे कितले आपोस आसले? कितले? डेनियल 12. चडशे सगळे आपोसलांक जिवेशी मारले कातून. एकट्याकूच ताका मारलो पूण तो मेलो ना. कोण तो? जुआंव. हे जुआंक ताच्या जिवितान तो खंय अशें सांगतात, जेजू पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो, पवित्र आत्मा आयलो. आफ्टर 12 years खंय एक राजा ताचें नांव हेरोद अग्रिप्पा 1. हे राजान खंय ताका कायलीन घातलो. त्यो कायल बऱ्यो आमकां समजपानात, आमगे कायल धाकट्योच. त्यो कायल तर पळयतो जाल्यार केन्नाय गॉड बी कोत्याक चोयलो बरें मातशें चिंता हांव. आय थिंक त्यो कायल्यो स्पेशल कायल्यो. हांव नको खंय चोडे आहा जाल्यार तसल्यो. ह्यो कायल्यो नुस्तें भाजपाच्यो न्हय. ह्यो कायल्यो मनशांक लासपाच्यो कायल्यो. म्हणटरी ते कायलीन स्विमींग पुला भाशेन इतलें तेल घालताले गुंगटीभर आनी भितर सारको घसघशीत उजो. आनी ते कायलींतल्यान उजो भायर सरतालो ते तेलांतल्यान. एका खंय जुवांक काडलो. केन्ना भुजी काडटा ती पयल्या तुमी? आमी आदीं पळयताले. खंय तियात्र आहा, खंय आहा जाल्यार थिंग ते कितें करताले? भजेकार येताले भजी काडपाक. तुका बरें उलय आनी बरें वासूय बरो येतालो आनी आवाज बरो येतालो आनी गरम गरम भजी लागताली. म्हणटरी ह्या आपोसला काडलो आनी एक भजी कशें कितून घातलो? कायलें घातलो. आनी सगळे राजा पातशाय पळोवपाक रावले. वाव, कमॉन पळयात. आयज पयले पावटी भजी तळ्ळली पळयल्यात. आयज आमी मनशां कशें तळटा ते पळयात. आनी त्या कायलीन तो खंय देवाक आर्गां दिता. आनी तो कायल खंय नाचता. पवित्र आत्मो काजान मोज्या आसता तशें आमी जायत पाट नाचता. तो कायल खंय नाचता. आनी ते कायलीच्यान त्या उज्याच्यान खंय ताका लासूंक जालो ना. आनी मागीर खंय ताका कायलींतलो काडलो. आनी ताका मागीर एका खंय एक सुऱ्या आयलँडार व्हरून सोडलो. वॉट इज द नेम ऑफ दॅट आयलँड? पातमोस. व्हेरी गूड. व्हडल्यान ताळ्यांची भेट भेटूया आमी. व्हडल्यान आमच्या भुरग्यां खातीर जायते उडगां सोदता ते. पातमोस म्हणटा ते एका आयलँडार व्हरून सोडलो. तूं मर थिंगा. तुका उज्याच्यान लासूंक जायना, कायलीच्यान लासूंक जायना. एक सुरो मर थिंगा. आनी ते खंय एक सुऱ्या हितून खंय त्या आयलँडाचेर लोक नासलो, जेवण नासलें, घर नासलें, कांय नासलें.
पूण तो त्या एकसुऱ्या आयलँड रावता आनी अशें सांगतात ते आयलँडार थंय ताका आंज बुडवे खूंय कितें घेवन येताले जेवण घेवन येताले कित्याक जेवण नासलें थिंगा आंज बुडवे खूंय ताका जेवण घेवन येताले आनी थंय तो मेलो ना आनी हे पातमोस म्हणटा त्या आयलँडाचेर एकसुरो जुव आमगेर एकूच आतां तांकां सांगलें आवय हांव फादर भायर सरना कित्याक गो ना म्हाका भिरांत दिसता आतां एकसुरो आयलँडार आहा थिंगा मोर तो भियेलो ना कित्याक ताका ही कुशालकायेचें देणें आसलें आनी थंयसून हे पातमोस म्हणटा आयलँडाचेर खंय ताणें निमणें पुस्तक पवित्र पुस्तकांतलें खंयचें प्रकाशीचें पुस्तक हे पातमोस आयलँडाचेर ताणें बरयलें प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणटरी होप ऑफ ग्लोरी ब्रिंग जॉय तुका कांय बरवसो ना तुका आनी तूं आनी सक्सेसफूल जावपाचो ना तूं आनी पास जावपाचो ना तुका आनी दिश्टी पडपाचें ना अशें कांयच बरें येवपाचें ना तूं रेसान ज्या मनशाक हें देणें मेळ्ळां ताका कोणाचें हारोवपाक जायना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पावण ही कुशालकाय हाडून कितें करचें देवा उतर वाच कितें वाच डेनियल वाच चल उक्ती करी ओपन बुक ऑफ साम 119 verse 110 to 11 ही कुशालकाय मेळपाक 12 कडेन न्हू पाटयो न्हू न्हेसप न्हू जेवण खाण न्हय ही कुशालकाय तुज्या जिवितान मेळपाक देवाची उतर वास दोळे आहा जाल्यार कितें कर दोळे आसा जाल्यार कितें कर वाच दोळे ना जाल्यार कितें कर आयक आयकूंक बी कान मागीर आयकूं येना मागीर मागीर ते जनरेटर घास पडटाय हांव एक दिसा कोणाक सांगतालो हांव व्हडल्या उलोवपाक लागलो फादर म्हाका आयकूं येता तुमी कान फोण गायले म्हण लागले आगो तूं आमगे जीव फोण घाता म्हळें ना म्हण लागले हांवें गायलां कितें गायलां जनरेटर गायला पूण गडो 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 जाता फादर म्हण लागले देवा उतर बी कान आसतना कितें कर कामोन आनी ताका जेजू बगोर सांगता कान आसलेल्यांनी कामोन कान आसलेल्यांनी म्हणजे सगळ्यांनी कान आहा आमकां देखून देवा उतर कितें कर आयक आनी देवा उतर जितलें तूं वाचता नियाळटा आयकता आनी काळजांत दवरता तितली कुशालकाय आनी कुशालकाय आनी कुशालकाय आनी कुशालकाय वाडटा Can you read loudly? Book of Psalms, Psalm 119, verse 112 and 110 and 112. तुका ही कुशालकाय जाय दूख येता तेन्ना तूं कुशाल जावंक सोदताय जाल्यार देवाचें उतर वाच कमान फास्ट नुस्तें मनीस म्हाका फास म्हणटात एविसन नुस्तें मनीस व्हडल्यान फास म्हणटात नुस्तें मनीस म्हाका फास म्हणटात मागीर पूण पूण कायद्या सोरशिल्लो हांव करचो ना कायद्यान सोदचो तुज्या उतरां सोदचो हांव केन्नाच कोट सोदचो ना कित्याक तुजें उतर म्हज्या पावलांक म्हज्या जिविताक उजवाड Book of Psalms, 119, verse 105. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो तुजें उतर म्हज्या पावलांक उबारलेलो दिवो भावनो मुखार 7वी वोस एका 6वी वोस सदांच देवाची खुशी कर कोणाची खुशी देवाची खुशी करीत तूं खुशाल जातलो तूं संवसाराची देवसाराची पातकाची कुडीची खुशाल जावंक सोदताय तूं सगळें निराशेपणाक सांपडटलो प्रेज लॉर्ड
Hallelujah. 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 जशी जॉन चॅप्टर 17 वर्स 13 हांगासर मेळटा, देवाची खुशी कर, देवाची खुशी कर. तूं खुशाल जावंक सोदताय जाल्यार तुज्या घरान खुशालकाय हाडूंक सोदताय, वावरान जैत व्हरून जावंक सोदताय, पिडेचे जैत व्हरूंक सोदताय, 7वी वस्त कर, ती मागणें कर. कितें कर? कितें कर? मागणें कर. पूण मागणें करूंक आमकां डेनियल कितें येता? वाज येता, वाज येता. 3 वरां मुवी चोवपाक वाज येना, 3 वरांचो तियात्र चोवपाक वाज नेज येना, 2 आख्खे दिसभर फुटबॉल खेळपाक वाज येना, एक आख्खे दिसभर पिकनिकेक वचपाक आमकां वाज येना. पूण मागणें करूंक आमकां कितें येता? आनी कोणाक तूं मागणें करूंक वाज येता ताका हे दिक देणें मेळना. तूं प्रे, हे मागणें कर. तूं जर खुशाल जावंक सोदताय जाल्यार मागणें कर. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 24. तूं जर खुशाल जावंक सोदताय, खरें खास जनतान मागणें कर. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 24. अजून पर्यंत तुमी म्हजे नांवी कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें. मागात तुमकां मेळटलें. मागणें करात. आमच्या घरान दूख आसा, कितें करात? मागणें करात. कितें येतलें? सूख येतलें, जैत मेळटलें. पावणे न्हू 8वी वस्त सदांच न्हू भावा भयणी मदें खुशाल जायत. सदां उडगास करता. आमचे सांत इस्तेभाव एक फातू म्हूण आहा, ते आमच्या घरान चोर लेगून येयले, चोरांक लेगून वयर घेवन येता बाबडे. आनी मागीर केन्ना आमचे तापसाणे पडटात. ते चोरांक लेगून कितें करतले? वयर घेवन येता बाबडे. ते कितें घेवन वचपा लागले, कोणय येवं, ते बाबूक मेळूंक आयलोय, बाबूक मेळूंक आयलो, सगळ्यांक कोणूय येवं, तें खुशाल. इवन ते रस्त्यान लेगून कोण वयता आसतालो न्हू, आनी एक ते सायडीन रस्त्यान कोण वयतालो, आनीक ताका त्या दिसाक पेमेंट पडलो, ताचो पगार पडलो. आनी कोण बाबडो असो जावन तो ते सानी घेवन आयिल्लो. सगळे पयशे ताका दिल्यात आनी सगळे साणी हाडून आमच्या दारां उडयल्यात. आनी म्हाका सांग तेणें बेश्योच दिल्यात. ना तोय बाबडो भोंवता न्हू, कोण जाणा ताका जेवण कोणें घातलें म्हूण. पण ताका ते खुशाल जाता कोण येवप, ताका कोण मेळप म्हणल्यार. ह्यो चोर लेगून ताका बाबडो हांगासर बी नायट विजील, सगळीं एकठांय जावप, एकामेकाक मेळप, ही आमची खुशालकाय. आदी आसली, आतां आसा ना. आगो तेंक खंय पावला काजारू, जेवपा वेळा आमी येतलीं. आदी सदांच सांगता हांव, आदी समुदायान जियेताले आमी, एकामेकाच्या हुस्क्यान जियेतालीं, भावपणान जियेतालीं. सदांच सांगता हांव, आमी फेस्तां वयता जाल्यार आमी केन्ना सकाळीं फेस्तां वचनासले, आदले दिसा फेस्तां वचप. आदले दिसा गेले, सगळे रावले, फेस्तां मिसा गेले, एरिया बिऱ्या भोंवले, आनी मागीर बरो एक तियात्र बी चोयले, आनी मागीर सोमराक घरा येयले. वेळ आहा, सूर्यांक वेळ आहा, तुमकां कोणा वेळ आहा, ताका लागून आमची खुशालकाय ना. बट बाबडो आयज हांगासर आमी एकठांय जाता. दीस ऑल्सो जॉय. आमी सगळे हांगासर एकठांय जावप, भावपणान एकठांय जावप, ही बी आमची. सांगात एकामेकाक, सांग तुका पळोवन हांव खुशाल, एकामेकाक सांगात हांव खुशाल जावन तुमकां. आमी सगळे एकामेकाक पळोवन खुशाल. तें मातशें दाखोवयात, एकामेकाक पळयात आनी दाखोवया ती खुशालकाय. आय एम हॅपी टू सी यू ऑल इन दीस प्लेस. इट्स अ जॉय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एकामेकाक पळोवप, एकामेकाक सगळें वेळ सारप, ही खुशालकाय. हांव सांगना, देवा उतर सांगता ते मातशें उक्ती करात. द प्रेझेंट एंड फेलोशीप ऑफ बिलिवर्स ब्रिंग जॉय. भावार्थेची, भावपणाचो एकचार म्हणल्यार ही आमची खुशालकाय. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. 1 John chapter 1 verse 3 and 4 बरें करून वाच आनी व्हडल्यान म्हूण बागेन जुवाची पयली चीट सांगता भावपण कशी सगळीं एकठांय जावप म्हळ्यार ही कुशालकाय कितें जेवलें आनी कितें खायलें हें मागीर पळया आयज कितें केलें रे फादर कांय केलें ना पूण आमी सगळीं हांगासर एकठांय जालीं एकामेकाक सगळें सांगाता वेळ जाल्लो नाचलीं उडलीं गायलीं म्हळ्यार ही देवाचें आमकां कुशालकायेचें देणें 1 John chapter 1 verse 3 and 4 तुमी आमच्या एकचारांत आसचे खातीर जें आमी पळयलां आनी आयकलां तेंच आमी तुमकां कळीत करता. एकचारान आमी एकामेकाच्या एकचारान एकठांय जावप बऱ्या मनान एकठांय जावप जंय प्रिती मोग वसता थंय देव आसा दोग गुत्तेक म्हज्या नांवान एकठांय जातीत थंयसर देवाचेर आसा देवाचेर आसा आनी हो देव हे पयले पवित्र सभे आसलो जशें आमकां सांगता एक एफेसस चॅप्टर 2 verse 41 and 42 हे सगळे भागाक आसलें तो मुगे न्हू एगे हांव न्हू ती सगळीं एकवटान जियेतालीं एकवट हाडटा तेय बी कुशालकायेची तो कोणागेर जावं पूण तो म्हजो प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. नवी वर्स बाबड न्हू तूं जिवीत बदलता तेन्ना ती चुकलोली वाटो नीट करता तुजी सांडलोली पावलां नीट करता तेन्ना बी बरी कुशालकाय येता लूक चॅप्टर 15 verse 5 15 verse 5 फुडें वाचलें आसा आमी लूक 15 verse 5 आनी तें मेळ्ळ्या उपरांत तो कुशाल जावन ताका कांदार घालता. एक शेळी सांडलोली ती मेळ्ळ्या उपरांत तो कितें जालो तुवें सांडलोलें जिवीत मेळ्ळें तुवें वांकडे वस्तू केल्ल्यो नीट जाल्यो तुवें कितें जावंक जाय कुशाल. दावी वस बाबा न्हू कोणें बरें केलें जाल्यार बरेंपण कुशालकाय हाडटा कोण सत केलें बरें केलें कोणाक कितें बरें दिलें जाल्यार कितें हाडटा जुवाची तिसरी चीट चॅप्टर 1 verse 4 जुवाची चीट तिसरी चीट चॅप्टर 1 verse 4 म्हजी भुरगीं स्वता प्रमाणे चलतात म्हूण आयकून हांव इतलो संतोशी जाता. कोणें सत उलयलें कोणें बरें केलें कोणें बरें कोणाक शिकयलें हें पळोवन कितें हाडटा कुशालकाय हाडटा. प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आनी कुशाल जावंक सोदता जाल्यार आयज निमणी वस्त गिव गिव से गिव वॉट इज गिव दी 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 आनी दिता ते कुशाल जातात. घेता तांची कुशालकाय मातशें वगत दिता तांची कुशालकाय तोखतली कुशालकाय. घेतल्याची कुशालकाय न्हू घेतल्या म्हाका कोण कितें दिलें यू आर हॅपन समथींग दॅट हॅपिनेस इज टेम्पररी पूण तूं दिता तेन्ना तुका कुशालकाय मेळटा. प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 8 verse 2 2 Corinthians chapter 8 verse 2 भोव व्हडा कश्टा दोगदांनी तांची परिक्षा जाली. ती एकदम गरीब जाल्ली तरी ती सदांच खुशाल आसली. ती गरीब ताणें सगळें दिलें पूण ती कितें आहे कितें कुशाल. थोडे फावटी आमकां दिसता आमी दिलें जाल्यार आमगे कितें जातलें
काबार जायना पूण कुशालकाय कितें जाता वाडटा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. Hebrew verse 10 verse 34 10:34 होय बोंदकोनींत आसली तांच्या कोश्टांनी तुमी वांटो घेतलो आनी तुमकां आसले तितले काडून व्हेले तेन्ना तुमी ते कुशालकायेन सोडून दिले कित्याक तुमचे लागीं ओदीक उंच मोलाची आनी सदांकाल तोखता तसली गरजकाय आसा म्हूण तुमी जाणो आसल्यात तुमी सगळें दिलें पूण दिलें तेन्ना तांकां हें देणें मेळ्ळें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबडो जायते बहुत पुस्तकान मनीस आहात ताणें सगळें दिलें इवन आपलो जीव लेखून दिवंक तयार तांकां लासूंक जालें ना डेनियल चॅप्टर 3 वर्स 16 आनी 18 हांगासर तीग तरणाटे मेळटात कितले तरणाटे तीग तरणाटे कोण ते शेद्राक मेशाक आनी आबेदनेगो हाणें आपलो जीव देखून दिवपाक तयार ते आनी तांकां खूंय घातले होर्नांत घातले आनी ह्या होर्नांत जीव लेखून दिवपाक तयार पूण ते लासले ना राजा आबूज जालो कितले जाणां घातलेले कोण ते शेद्राक मेशाक एन्ड आबेदनेगो पूण ते होर्नांत कितले जाण जाले 4 जाण जाले आनी 4 जाणां पळोवन तो कन्फ्यूज आनी तांकां ते लासूंक जालें ना तूं दिता तेन्ना तुका दिला तो सदांच तुजे बरोबर आसता तूं बरें मनान दिता तेन्ना तुका दिला तो सदांच तुजे बरोबर आसता आनी तुजी कुशालकाय वाडयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आयज एक वर्स आमी शिकले हांव ती हिब्रू भाशेन एका ग्रीक भाशेन उतर कितें ते क्यारा वॉट इज क्यारा बेश्टी कुशालकाय न्हू देवाची देणे आनी देणे कोणाच्यान व्हरपाक जायना ती दुयेंसूं पिडायूं कितें येता तें कोणाचें देणें व्हरपाक प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. थोडाच वेळ आमचे दोळे बंद करूया आनी देणे मागुया मॅथ्यू चॅप्टर 8 7 verse 7 मागात तुमी घेतल्यात सोदात तुमकां मेळटलें दारार मारात दार उगडटलें हो आत्मा मागुया आनी वेळार ही घडीक कितलींच भाव भयणां दुखोवलेलीं आसात दुखीस आसात चिंतीत आसात कोडे आमी आमच्या जिवितांत सांडलेलीं आसा कुशालकाय म्हज्या जिवितांत ना हे देण्याने आमकां बोल आत्म्या पापाच्या आत्म्या जीसुच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या
बाबाच्या हे आत्म्या जेसूच्या हे आत्म्या मोगाच्या हे आत्म्या